कितें इन्सिडेंट घडलो? तुमचें नाव कितें? बाबू गावडे, डेप्युटी सरपंच विलेज पंचायत बेरे वागुर्मे. जेन्ना म्हाका कॉल येयलो तेन्ना हांव हांगा येव जाल्यार हांगा एक कोण तरी बुडोन गांवचोच आमचो. खरें दुख्ख भोगता म्हाका हे गजाल आयकून. पूण म्हाकाय समजना की हांगा कितें कशें कितें तो बुडलो तेजें म्हाका हितून कांय स्पश्टीकरण ना. पूण म्हाका दिसता की हांगासर कोण नाशिल्ल्या कारणान तो बुडलो काय कितें तें इन्सिडंट घडलो तें कांय गजाल आमकां अजून कळलेली ना. सचित बाब, तुमी हांगासर आयिल्ले, कशा पद्दतीन इन्सिडंट घडलो? म्हाका जेन्ना फोन येयलो, हांव फोंड्या आसतना कोण तरी पालकार बुडलो म्हणून, तो बरोच लेट भुरग्यांक घेवन येयल्लो अशें म्हणून आतां आयकलां. हें शिकोवपा खातीर आनी ताका कितें जावन तो बुडलो हेंय आमी सारकें आमचे नदरेन तर पळोवना. जेन्ना आमी ताका दामून हें करपाक गेलो तेन्ना तो हें जाल्लो. ओके, हांगा कमिटीनूय बी हांगासर बोर्ड मारलेलो आसा की स्विमींग करचें न्ही म्हणून. बोर्ड मारला, सगळ्यांकूच कळटा अशें कांय ना. काही पयलीं पासून सगळे आमच्या हांगासरले सावेरेचे लोक हेच तळयेर न्हाताले. हो एक्सिडेंट जालो म्हणून म्हाकाय मातशें दूख दिसता, कित्याक आमचोच भाव कसो तो, आमच्याच फॅमिलीचो. हांव देवस्थान कमिटीचे एकूच मागूं शकता, एक तर तुमी एक लायफ गार्ड दवरपाचो किंवा एक सेक्युरिटी म्हणून कोणाकूय दवरचो, जेणे करून फुडें केन्नाच असो एक्सिडेंट हे वाठारांत घडचो न्हू. इतलेंच म्हाजें म्हणणें आसा. ओके, थँक्यू. आमी आसा सावयऱ्या श्री अनंताच्या देवळा कडेन, आनी जी हांगासर तळी आसा हे तळयेन कोण तरी गांवचोच मनीस आयज हांगासर बुडून ताका मरण आयिल्लें आसा. पूण खरें म्हटल्यार हांगासर सेफ्टी बीन त्या पद्दतीची जाय. पूण कमिटीनूय बोर्ड मारलेले आसा की हांगासर स्विमींग करचें न्ही म्हणून. पूण एक पळोवपाक वचत जाल्यार पयलीं पासून जे हांगासर ल्हानाचे व्हड जाल्ले आसात ते पयलीं पासून ह्याच तळयेन शिकोवन हांगासर ल्हानाचे व्हड जाल्ले आसात. हांगासर अनंताच्या स्थळान जें आसा जे कोणूच असो पेंवपाक कळना असो कोणूच ना. सगळ्यांक पेंवपाक कळटा, सगळ्यांक स्विमींग कळटा. कारण इतलेच खातीर की हांगासर जे तळयेन आसा, तळयेचें उदक जें आसा तें सुंदर उदक आसा आनी लोक हांगासरल्यान पेंवून मोठमोठे स्विमर सुद्दां जाल्ले आसा.